और हिंग यूज करताना तशें चडती काडतास लिंबे तितलो होड हिंग उदकान घालून तिंबया. 3/4 कप तोरी दाळी धुवन घेवन शिजूचे दवरतास कुकरांत. ताजे 3 तरण मिरसांगी जस्ट घाय घालतास हांव. आमकां ताजे चड तिखसाण नाका. दोन कप उदक घालून कुकरांत 4 ते 5 बिगील काडता. एक बिगील हाई फ्लेमान 2 काडतास मागीर मिडियम फ्लेमार 4 बिगील काडतास. एक वेळा सम मिक्स करून घेवया. मीडियम फ्लेमान दवरतास हांव हांगा. 2 टीस्पून मीठ, हिंग उद्दा, चाळण घेवया आणि 1 टेबलस्पून कोथिंबीर पालो. एक वेळा सम खतखत आयल्या नंतर गॅस बंद करूया आणि फण्णाक रेडी करूया. हांगा गुड्डी मिरसांगी 4 काडतास हांव. सना घाय घाला पुरो नाजाल्यार ताजी बी पुरा भायर येवन तोंडा मेळटा. 2 टेबलस्पून ताल, 1 टीस्पून सासम, ते पटपटी आनी फुटली नंतर 1 दीग सुकी मिरसांगी, 4 गुड्डी मिरसांगी, 1 करपेव, अर्ध टीस्पून हिंगा पिठी. एक वेळा घाल पूरा चंद कोण चाळ्या. मिरसांगीची की काळी जेवते चाळ्या. हे फण्णा सिक्रेट. अशें केल्यार मात्र दाळी मस्त लायक पुरमोळ जाता. फण्ण घालून ढांकून दवरया. दाळीताय सुरेशित ओटू लायक तूप घालून पुरमोळी जाता जेवण करूक. दाळीते ओटू वल कॉम्बिनेशन ते खंडित ट्राय करयांती. आमगे चॅनल आमचे वसरी सब्सक्राइब करयांती. विडियोस पुरा इष्ट जाल्यार लायक करून शेअर करयांती. थँक्यू.